आणि रितेश दाभोळकर शिवोली मतदारसंघाचे उपप्रमुख. त्या विधानाचेर आज आमी हांगासर उलोवपाक येयल्ले आसा तेन्ना आमचे गोवा राज्याचे जे राज्य प्रमुख आसा श्री जितेश कामत हांकां विनंती करता म्हणल्यार आमी सगळे जाण की फाटल्या तेंपार म्हणजे अजून मेरेन लॉकडावन हे गोंयांत चालूच आसा वेगवेगळ्या तरेन आनी फाटीं ते स्ट्रिक्ट अशें म्हणटाले सरकार की स्ट्रिक्ट आसा आनी बॉर्डरीर कोण येता वता तांचेर सारकें नजर दवरून आसा. खंयचे आमी सुद्दां एकदां बॉर्डरीर भेट दिल्ली. हांव आशिल्लो, सुभाष आमचो उपराज्य प्रमुख सुभाष बाब केरकार आशिल्लो, विन्सेंट परेरा जो बार्देस तालुका प्रमुख तो आशिल्लो आनी आमी खुबशे वांगडी जे आसा ते तेन्ना वचून पत्रादेवी तांकां आमी RT-PCR टेस्ट जे ट्रक येता तांकां सुद्दां करा म्हणून सांगिल्लें. कारण ताज्या पयलीं तर RT-PCRचे सेंटर किंवा कसलेच चॅकिंगाचे सेंटर नाशिल्ले. म्हणून म्हाका याद आसा की 18 जुनाक आमी थंय गेल्ले. आमी थंय एक आमचे शिष्टमंडळ थंय गेल्ले आनी आमी तेन्ना थंय कितें वेवस्था आसा ती आमच्या दोळ्यांक पळयल्ली. तेन्ना आमकां कळ्ळें की जे थंय एअरपोर्टाचें काम चालू आसा किंवा रस्त्याचें काम चालू आसा तांचे जे ट्रक येतात एवरीडे आनी वता महाराष्ट्रान येतात तांकां चॅकिंग कांयच नाशिल्ली. म्हणून आमी तांकां विचारलें तांकां कित्याक चॅकिंग ना, तेय खंय तरी वचून येता, पयस वचून येता किंवा जे एअरपोर्टाचें काम चालू आसा थंय गोंयच्या भायल्यान म्हणजे मुंबयच्यान, कोल्हापूर आनी खंयच्या कर्नाटकाच्यान अशें कितें तरी मटेरियल घेवन ते येत आसता. म्हणून तांकांय चॅकिंग करपाक तुमी ऑन द स्पॉट ते चॅकिंग कितें तें करा म्हणून आमी सांगिल्लें. ताजे उपरांत रोखडेंच सरकारान दखल घेवन थंय सेंटर उबारले. पूण तरी आसतना ते अशें जाता की थंय खूब बेकायदेशीर गजाली ह्यो घडत आसा. हो एक कोविडाचो पार्ट जालो. पूण कोविड आसा म्हणून फक्त कोविडाचेच चॅकिंग जातले आनी बाकी खंयचेच जावचें ना अशें जावंक शकना. पूण थंय जर आमी पळय जाल्यार थंयच्यान कितलेशे ट्रक, व्हडले व्हडले टेम्पो अशे बेकायदेशीर सोरो घेवन वतात. हांव एक कित्याक सांगता कारण म्हाका केन्ना आमी केन्ना महाराष्ट्राचे जर पेपर आसा थंय ह्यो बातम्यो येता की तांकां बांदा आनी खंय दोडामार्ग धरल्या म्हणून. एबय म्हजे कडेन आसा बांदा तारीख 18 जून. 18 जुनाकूच म्हणजे 17 जुनाची न्यूज ती. 18 जुनाक आयला की 17,69,000ची दारू खंय थंय धरली. दारू वाहतूक प्रकरणी उस्मानाबाद येथील एकाला फोंडा घाटमध्ये अटक. ही गोंयच्यान गाडी वताली. दुसरे मागीर थंय रोखडीच 28 जून गोव्यातून मुंबई येथे गोवा बनावटीच्या दारूची अवैध वाहतूक ताका 175 बॉक्सां धरली. म्हणजे 175 बॉक्सां कितें खाकेन लिपून व्हरूंक शकना. 175 बॉक्सां बरे टेम्पोन व्हेल्या किंवा रिक्षेत कित्यान तरी व्हडल्या वाहतुकीन व्हेल्या. अशें न्ही की त्यो बॅगेन 4 बाटल्यो लिपयल्या आनी व्हेल्या, तसले प्रकार न्ही. 24,56,000ची दारू धरली. 24,56,000. मागीर 24 जुनाक एक बातमी आसा 2,11,000ची दारू धरली आणि 2 आणि 3 म्हणजे जवळ 5 लाखाची खंय दारू धरली. मागीर 29 जुनाक परत आसा 35 लाखाची दारू धरली. 35,59,800 रुपयाचो सोरो ते धरलो. म्हणजे अशें हे थंय चल्लां. हे एकाच म्हयन्याचे काडला हांवें. दर म्हयन्याक अशें येत आसता बातम्यो आनी गोंयांत मागीर खंय तरी लोकांच्या दोळ्यांक धूळ फेकपा खातीर 1-2 लाखाची एका जाग्यार 50,000ची सोरो ते धरून दाखयतात. अशे प्रकार जे घडिल्ले आसा. हो एक्सायजाक लॉस, हो आमच्या गव्हर्नमेंट एक्सचेकराक सरळ लॉस आसा. म्हणून हे जे लिकेज आसा ती थांबोवपाची गरज आसा. आज आमी जेन्ना म्हणटा की लॉ एंड ऑर्डर गोंयांत फेल जाला कित्याक हाजो फुडलो इश्यू ताजेरूच आसा तेन्ना हे सगळे लॉ एंड ऑर्डरीन लागता. हो जो सोरो धरतात तोही लॉ एंड ऑर्डरच्या अंडरूच पडटा. आनी एक्सायज डिपार्टमेंट वसुली जरी केली तरी एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर ते कंट्रोल येवपाचे आनी थंय जे उबे आसता थंय फक्त एक्सायज धरिना, थंय पुलिसूय आसा, तेय कारवाई करता. एक मनीस जर कोण गाडी घेवन वता गोंयचो जाल्यार ताका ते अशें चॅक करता की बाबा बॉम्ब धरला. चॅक करचेच, म्हजें ताजे बद्दल म्हणणें ना. पूण एका जर धाकट्या गाडयेक तुमी चॅक करूंक शकता थरली चॅकिंग जाल्यार येदे व्हडले 200 बॉक्सां आनी 190 म्हणजे 200 जवळ मागीर कितली ती 175 बॉक्सां. अशी बॉक्सां वता कशी गोंया भायर
आणि तांकां महाराष्ट्रान धरता आनी थंय पेपरांनी येता ही गजाल. पूण हांगा तुमी कित्याक धरिना? हांगच्यान सुट्टा कशें ते? म्हणजे बॉर्डरीर चॅकिंग तरी कसलें जाता? ही लिकेज आसा ती ताबडतोब सरकारान लक्ष दिलें. कित्याक लिकेजूच न्ही, कित्याक हांवें गोंयांत खुबदां पळयलां. पयर असेंब्लीन सुद्दां तो विशय आयल्लो, खंयचो आमदारूय हाच्या बद्दल उलयल्लो आसा की कन्विक्शन कांयच नासता गोंयांत. कन्विक्शन रेट इज झिरो. पळोवंक वचत झिरो म्हणूंक शकना, पण सामकी नेग्लिजंट आसता कन्विक्शन. गोंयांत कितेंय कर, ताका 1-2 दीस भितर धरता, तो मागीर बेलीन सुट्टा आनी मागीर जाय जरी घडल्या सरकाराच्या किंवा कंप्लेनी केला, ताचे फुडें कांयच जावना. हांव आतां विशय आयला म्हणून आनी एक गजाल सांगता कला अकादमीची. कित्याक फाटीं ते कला अकादमीचो चेअरमन आसा आनी मिनिस्टर आसा कॉर्पोरेशन गोविंद गावडे. ताणें तेन्ना हांवें ते 40 कोटीचे काडिल्ले तेन्ना ताणें मदींच म्हणिल्लें की हांवें खंय एकाचे काडिल्ले तो कितें तरी ताणें म्हणजे तो पेन्शनूय घेता आनी सॅलरी घेतालो. म्हणजे रिटायर्ड जावन परत जॉयन जालो त्याच पोस्टार आनी पेन्शन आनी सॅलरी घेतालो. तो म्हणटा तो खंय उलयत आसता हांव पूण फॉलोअप करिना असो तो म्हणटा. आनी आपणें म्हणटा आपूण पळय आयलो आनी ताका रिलीव केलो. अरे रिलीव केलें म्हणून जालें? हांव फॉलोअप कितले करता तें ताका खबर ना. हांगा सगळे कडेन विजिलन्सान केसी घाल्या आनी खंय घाल्या. ताजें कितें करता फुडें गव्हर्नमेंट? सरकार ताजें कांय करिना. हो सांगता पळय की आपणें ताका रिलीव करप इज नॉट अ सोल्युशन. तुमी वसुली करूंक जाय. मायनिंगेच्या बाबतीन आसूं किंवा धाकटेंतल्या धाकटी केसी आसूं, हांगा सरकार वसुली करिना म्हणजे सरकारान कितें तरी दाल में कुछ काला है. कारण सरकार कित्याक वसुली करिना? सगळ्यो जितल्यो केसी आसा त्यो जर आमी पळयत जाल्यार सगळे हातून अशें तो म्हणटा रिलीव केलो ताका, कोण म्हणटा आमी ते अशें केलें आनी तशें केलें, 2 दीस भितर उडयलो. काल सीएम सुद्दां उलयतना रेप केसी बद्दल सेम उलयला की आमी अरेस्ट करता म्हणटा. अरे तुमी अरेस्ट करून काय जायना? कन्विक्शन रेटी वाडूंक जाय. जेन्ना एक कन्विक्ट जाता ताका सेंटेन्स जाता, ताज्या उपरांतूच खंय तरी अशे लोक जाग्यार येता. जेन्ना निर्भया केस सुद्दां जाल्ली दिल्लीक, तेन्ना सुद्दां झिरो एफआयआराचो कायदो काडलो. तो म्हणजे ताची स्टडी करून ते झिरो आनी कन्विक्शना आनी फास्ट ट्रॅक कोर्टाक गेल्ली आसा हाच्या खातीर. पुणून प्रत्येक गजालीन गोंयांत जर पळयत जाल्यार कन्विक्शन कित्यानूच ना. मागीर म्हणून आमी म्हणटा की लॉ एंड ऑर्डर फेल आसा. लॉ एंड ऑर्डर फक्त इतलें न्ही की कोणाक धरलो. तुम्ही तशें दाखोवपाक आज जर गव्हर्नमेंटान म्हणत जाल्यार तुम्ही खूब जाणांक अरेस्ट केल्या. कारण तुम्ही 144 सेक्शनां लायता आनी जे विरोधाक आवाज करता ताका तुम्ही धरता. जर इलिगॅलिटी कितें जाल्ले आनी थंय जर आमी आवाज उठयत किंवा ती वचून स्टॉप करत जाल्यार हे म्हणटा 144 कायदो तुम्ही मोडलो म्हणटा आनी तुमचेर केसी घालता. ते एफआयआर करता. म्हजेरूय आसा केसी. पुणून हे जेन्ना मेळावे करता तेन्ना हांकां 144 कलम लागना. अशे आमचे कडेन खूब फोटोग्राफ्स आसा. कोर्टान जर चार्जशीट फाल्यां जाल्यार आमी हेय दाखयतले की ह्या सरकारान कितें कायदे मोडल्या ते. हे सगळ्यांचे फोटोग्राफ सगळे आमी सगळ्यांनी कलेक्ट करून दवरिल्ले आसा की हाणी त्या काळात जे पेपरान न्यूज पेपरान आसा तो एविडन्स आसा की ह्या काळात ताणी 144 कलमां लायल्या ताचो दुरुपयोग केला आनी विरोधकांक फक्त ओगी करपा खातीर ते कलम वापरता. पूण स्वता सर्रास जर हे सरकार पळयत जाल्यार सगळे कडेन गर्दी करून आपूण जाय ते करतात ते. अशी प्रकरणां आसा. म्हणून दुसरे जे हांव सांगूंक सोदता आनी निशेध करता हांव अशा मुख्यमंत्र्यांचो. आनी जाणें म्हणलां की पेरंट्सांनी ही जे तांचे कितें म्हणटा आमी मायनर एजीचे भुरगे आसा, अल्पवयीन जे भुरगे आसा तांची पेरंट्सांनी काळजी घेवची अशें तो म्हणटा. जर इन जनरल ताणें म्हणिल्लें न्ही की पेरंट्सांनी काळजी घेवची भुरग्यांची किंवा भुरग्यांक अल्पवयीन जे भुरगे आसा तांकां सांबाळचे जाल्यार हांव समजूंक शकतालो. पुणून हाका एक संदर्भ आसा. कित्याक खंयची गजाल आसता ताका एक संदर्भ घेवन उलयता. तसो ताणें संदर्भ घेतिल्लो रेप केसीचो. ताणें इन जनरल स्टेटमेंट करूं नाशिल्लें. तो दुसऱ्या दीस असेंब्लीन उलयलो मुख्यमंत्री की आपणें तें अशें उलोवंक ना, आपणें तें तशें उलयलें. पुणून तो आज ते जनरलायज करूंक शकना कारण ताका एक संदर्भ आशिल्लो. तो संदर्भ घेवन म्हणजे ताजेर एक जो विशय घडला, एक जो रेप घडला ताज्या बाबतीन तो उलयता. हांव अशें म्हणूंक शकना की तो जनरलायज करता आनी तो म्हणटा की सर्रास तो म्हणटा की पेरंट्सांनी काळजी घेवची. पेरंट्सांनी काळजी घेवची, अवश्य घेवची. ताणें जशें असेंब्लीन काल म्हणलां की आपूण एका चलयेचो बापूय तसो हांवूय एका मायनर चलयेचो बापूय. म्हणून हांवूय त्या नात्यान हांगा उलयता की काळजी अवश्य घेवची. पुणून एक एज आसता. आज सगळे जाण जाणा कोणी कितलेय सांगले व्हडले पाठ पडयले तरी हांव तांकां सांगूंक सोदता
की 18 वर्सां जी एज केल्ली आसा ती एका टायमार केल्ली आशिल्ली. सगळे कन्सिडर करून जे एक्सपर्ट आसा ताणी ती एज थारायली. जेन्ना आमी 18 वर्सांचे आशिल्ले तेन्ना ते एजी थारायल्यो की आमी तेन्ना त्या काळान 18 वर्सांचेर आमकां तितले पळोवंक लागताले. कारण तेन्ना कॉम्प्युटर नाशिल्लो, इंटरनेट नाशिल्लो, कसल्योच गजाली नाशिल्ले. आज जी पत्रकारिता सुद्दां जाता त्या लेवलाचेर पत्रकारिता ती तेन्ना त्या लेवलार जाय नाशिल्ली. हांव कित्या खातीर म्हणटा की सगळे कडेन ग्लोबलायझेशन तेन्ना जावनाशिल्लें. आज जर आमी पळयत जाल्यार आज ग्लोबलायझेशन जाल्लें आसा, आज इंटरनेट आसा. आज जर भुरग्यांची जर मॅच्युरिटी पळयत जाल्यार 14-15 वर्सांचे जवळ जवळ भुरगे म्हणजे जवळ जवळ 10 जातकच भुरगे जे आसता तांची मॅच्युरिटी जी आसता ती आमी साधारणपणे 18 वर्सांच्या तेन्नाच्या काळा वयल्या भुरग्यांची आसता. म्हणून आज तांची जी मॅच्युरिटी आसा थंय तूं चड रेस्ट्रिक्शनां घालूंक शकना. आज फॉरेनाक खुबशा कंट्रीनी अशे कायदे आसा की तूं भुरग्यांक काय म्हणूंक सुद्दां शकना. भुरगीं आसा 18 वर्सां सकयल्लीं सुद्दां भुरगीं आसा ती पेरंट्सान तांकां थापट सुद्दां मारल्यार केस घालता. अशे कायदे थंय आसा. म्हणून पेरंट्सांक सुद्दां एक मर्यादा आसता. एक 15-16 वर्साचे भुरगे जाले की ती मर्यादा तूं तितली घालूंक भुरग्यांचेर शकना. हे ह्या मुख्यमंत्र्याक खबर आसूंक जाय. तो आज उलोवपाक कितें वक्तव्य करता आनी थोडे लोकूय तितले चिंतना कित्याक प्रत्येकाचे ओपिनियन सेम नासता. हांव उलयता तेय आमी कन्सिडर करूंक जाय की ती एज आसता. आज भुरग्यांक जर पळय कॉलेजीच्या 16 वर्साच्या भुरग्यांक लायट मोटर व्हेकल विदाउट गियर ही लायसन्स दितात. पयलीं दिनाशिल्ली, पयलीं ती 18 आशिल्ली वर्सां. पूण आज सरकारान ती 16 कित्याक केल्या जर 16 आनी 15 वर्साच्या भुरग्यांक मॅच्युरिटी ना जाल्यार ताज्या हातान तुम्ही बायक कशी दिवंक शकता ज्या बायकान कोणाचो प्राण वचूंक शकता. म्हणजे सरकाराचे सुद्दां खबर आसा तांकां. तांणी खंय तरी मान्य केल्लें आसा की 14 किंवा 15 वर्सांची जवळ जवळ जी भुरगीं आसता तांकां तितली मॅच्युरिटी आसता. म्हणून तांचेर तशें रेस्ट्रिक्शनां पेरंट्स हे तितली लादूंक शकना. आनी गोंयांत जर आमी पळयत पयलीं पासून आमी सुद्दां भुरगे आसतना म्हजें एक घर हरमला, म्हज्या घरा फाटल्यान दर्यो आसा. म्हणून आमकां ल्हानपणासून संवय आशिल्ली दर्यार वचपाची. समज भुरगो कोण रातचो जेवले उपरांत मातसो दर्यार पावलो अशें धरा जाल्यार फाल्यां ताचेर कितें कदाचित दुर्दैवान वायट जालें जाल्यार सरकार पेरंट्सांक दोश दितली. जशे व्हडल्या व्हडल्या सिटीनी गोंया भायर, कित्याक गोंयानूय आतां फुडें फुडें तें जावपाचें आसा की गोंया भायर खूब कडेन नायट स्कूल्स आसता आनी नायट एज्युकेशन आसता. ती हाज्या खातीर आसता कित्याक आमी खुद्दां पळयलां, म्हजे सुद्दां खूब जाण फॅमिलीन आसा जे मुंबय आसतना 2-2 कोर्सीस तांणी बरोबर केल्ले आसा. म्हणजे ते MA करतात आनी जर्नलिझमूय करता, मास कम्युनिकेशनूय शिकता किंवा डिप्लोमा इन मास कम्युनिकेशन करता. अशे खुबशे गजाली आसा. एक म्हजो कजन आशिल्लो ताणें BSc आनी डिप्लोमा इन मेकॅनिकल इंजिनियरींग बरोबर केल्ली. म्हणजे अशें जेन्ना करपाचें तुका आसता कित्याक तें बऱ्या खातीर कित्याक पडटा, फाल्यां जॉबाक बरें पडटा, बिझनस करपाक प्रॉस्पेक्ट्स बरे. कित्याक आतां भुरग्यांची मॅच्युरिटी वाडल्या. आज अशी स्कुलां चालू करपाची गरज आसा आनी तशा स्कुलांक वतना दुर्दैवान अशी कितें गजाल जाली जाल्यारूय मुख्यमंत्री अशेंच म्हटलो काय तुम्ही स्कुलां असली चालूच करूंक दिवचे ना, कारण तुम्ही म्हटले आमी जबाबदारी घेवंक शकना. कित्याक हो विशय हांगा आसा जबाबदारीचो. सरकार आपली जबाबदारी झटकता आनी नाका आशिल्ले वक्तव्य केल्ल्या बद्दल हांव मागणी करता. कित्याक काल ताणें म्हाका परत एक नोंद करूंक जाय की काल मुख्यमंत्र्यान जेन्ना तो असेंब्लीन उलयतालो आनी अख्ख्या देशभरान जेन्ना वाद जालो आनी देशभरान ताचेर आरोप जावंक लागले, ताज्या उपरांत काल परत ताणें सावरासावरी केल्या. ताणें सांगलें की आपणें तशें म्हणून ना, जनरलायज केला. तो म्हणटा आपलें मत अशें आशिल्लें की सरकारा बरोबर पेरंट्सांनी लक्ष दिवंक जाय. म्हाका मान्य, सरकारा बरोबर पेरंट्सांनी लक्ष दिवंक जाय. पेरंट्स दिता, गोंयचे पेरंट्स दिना असो हाजो अर्थ न्ही. जी भुरगीं ज्या संदर्भांत उलयला ती भुरगीं भावा बरोबर आशिल्ली, एक भयण ती भावा बरोबर आशिल्ली. म्हणजे ताका सिक्युरिटी ही आशिल्ली. जर आमी घरच्याचे चिंतता जाल्यार ती म्हटली भावा बरोबर गेला न्ही, भंय ना. पूण तुमी आशिल्ल्या चल्यांक मारून समज व्हरूंक लागले जाल्यार तुमी जी ही जे सरकाराक ह्याच सरकाराक दोश दिना, हाज्या पयलीं खूब सरकारान वक्तव्य केली की आमी जेन्ना सत्तेर येतले तेन्ना गोंय खंयचे सिंगापूर करतले, खंयचे तुमी स्मार्ट सिटीचे व्हडले व्हडले बातां उलयता. आनी जेन्ना तुमी स्मार्ट सिटी सारखे प्रोजेक्टाचे उलयता, जेन्ना तुमी सिंगापूर करपाचे उलयता, आज गोंयची परिस्थिती अशी जाल्या
की गोवा आज बिहार आणि युपी वटेन वाटचाल करता, सिंगापुरा वटेन न्ही. हे कितें जे चल्लां पळय, कित्याक जेन्ना वर्मा कमिशन आशिल्लें तांणी सुद्दां निर्भया केसी वेळार 0 FIR म्हणून केल्ले, म्हणजे आनीक सोंपें जावचें FIR घालपाक. हांगा जे ते वतो उलयता आनी आमी धरले, तुवें कोणाचेर उपकार करूं ना. हांगा सकाळी केस जाल्ली, FIR सांजचो केल्लो आसा. हांवें न्यूजपेपरान सुद्दां वाचिल्लें आसा की FIR सांजचो केला म्हणून तांणी. अरे जेन्ना 0 FIR सुद्दां तरतूद केल्ली आसा निर्भया केसी खातीर, तुमी FIR सांजचे कशें करता? प्लस तो काल हातून असेंब्लीन म्हणटा की आपणें तो अशें म्हणून ना, आपणें म्हणलां की पेरंट्सांनी खंय भुरग्यांचे संस्कार घडोवपाची गरज आसा. हांव हाजेर ताचो व्हडलो आक्षेप करता. म्हणजे तो हाजो संदर्भ घेवन म्हणटा की पेरंट्सांनी संस्कार घडोवपाची गरज आसा, म्हणजे त्या भुरग्याचे संस्कार ना अशें दुसऱ्या वटेन हो मुख्यमंत्री म्हणटा. अरे घरान पडून दवरप म्हणजे संस्कार? तुम्ही पयली सिस्टम सारकी करा, CCTV कॅमेरा लाया सगळ्याक. तुमकां कोणाचो मंत्र्याचो काय आमदाराचो खंय फोन येता, ताजेर तुमचें डिस्कशन जाता. मागीर तूं नांव सांग तर खंयच्या आमदार मंत्र्याचे. कित्याक हांवें सुद्दां न्यूजपेपरान वाचिल्ली ती गजाल. हांवें म्हणलें अशें दुर्दैव गोंयचें की एका रेप केसी खातीर कोण करता, आनी जर विरोधक अशें म्हणटा एका असेंब्लीन आनी तुका जर तें अमान्य आसा, तूं सगळ्यांचे डिफेमेशन केसी घाल, पळोवया तुजी कापासतात. ही कापासतात सीएमाक ना, तो बेश्टो उलयता तोंडाक येता म्हणून. एक कितें म्हणटा आमी, एक्सिडेंटल सीएम जाला म्हणून कितें उलोवं नाका. घोडा मैदान जवळ आहे, 6 म्हयने उरल्या. तूं जेन्ना एका गोष्टीचो संदर्भ घेवन उलयता त्या गोष्टीचेर उलय. तुज्यार आंगलट आयले की तूं जनरलायज करूं नाका गजाल. हांगा लोक कुड्डे ना कोण गोंयान. हांवूय एक पेरंट्स येनात्यान उलयता. म्हणून हांव मागता की ह्या पळय आनी एक गजाल हांगा आसा. राज कुंद्राक न्ही तो शिल्पा शेट्टीचो घोव, ताका अटक केली. ताणें थंय कितें सांगलां, ताचें स्टेटमेंट आसा म्हजे कडेन आसा कॉपी. ताणें स्टेटमेंटान कितें सांगलां की ताका विचारलें तूं कसो कितें करपाचो ते हे ब्लू फिल्मींग आनी ते करता ते. ताणें सांगलें गोंयान खंय सावथ गोवान बंगलो घेवपाचो आनी थंय बंगले मेळटा जातून थंय पॉर्न व्हिडिओ करपाक थंय मेळटा. ताका विचारलें म्हणजे पुलीस यंत्रणा बी ना. तो म्हणटा इट्स व्हेरी इजी टू मॅनेज पुलीस इन गोवा म्हणटा तो. अरे अशी इमेज तुम्ही करून दवरल्या गोंयची. आज तू कोणाचें तोंड बंद करतलो? तू उलयता हांगा स्टेटमेंटां, तुका असेंब्ली म्हाका पाव असेंब्लीन तुका हांव कशें तें थंय दाखयता. अरे तुका तोंडाक येता म्हणून तूं कितें उलयता असेंब्लीन? तुम्ही ते खंयच्या लायटीचेर डिबेट करता, रेपीचेर डिबेट करा, म्हाका आपया तुमच्या डिबेटीक हिम्मत आसा जाल्यार. अरे कितें कसले डिबेट चल्ला तुमचे? हांगा लोकां हांगा गोंयांत चलयो भण चले म्हण सुरक्षीत ना अशी परिस्थिती आहा. तुम्ही ड्रग्स व्यवहार स्टॉप करूंक शकना, कांयच करूंक शकना. आज गोंया भायर सगळे उलयतात की गोंयान असल्यो गजाली घडटा आनी तूं कोणाचें तोंड बंद करून सोदता. हांव मागता की सीएमान बेगींतल्या बेगीन सोमार म्हणल्यार हाची माफी मागची जनते कडेन. म्हज्या जे पालक आसा तांची माफी मागची सगळ्यांची. कारण ताणें वक्तव्य आपले फाटी घेवचे. आमी नाल्यार प्रत्येक तालुक्यान धरणे दितले, राज्यपालांक साकडे घातले आणि तुझे सरकार बरखास्त कर म्हणून सांगले. असले आमकां सरकार नाका. तुम्ही विकत घेऊन सरकार करो. तुम्ही मॅन्डेटान आता येऊन दाखया परत. तुमच्या सरकार आमकां नाका. हिम्मत आसा जाल्यार आज तुम्ही डिसॉल्व करा आणि 6 महिन्यान इलेक्शनां वचा आणि तुमची परिस्थिती पळया. ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्र्याक आनी ताच्या सगळ्या आमदारांक सांगूंक सोदता की तुमचो निषेध म्हणून ह्या सरकाराक. बरं, तुम्ही सोऱ्याची जी वाहतूक जाता म्हणटा पळय न्हू, विमानतळाच्या गाडयेन सोऱ्याची वाहतूक जायना म्हणिना. हांव सांगता, हांवें तो दिल्लो संदर्भ की हांव थंय गेल्लो तेन्ना खुबश्यो वाहतूक ज्यो आसा ते विदाउट टेस्ट बी येताली. ते जस्ट हांवें मदीं एग्जाम्पल एक दिलां. म्हणून आमी थंय मागणी केल्ली की तुमी वयर पळया आनी थंय कितें तरी बूथ घाला जातून टेस्टिंग जातलें फॉर कोवीड. हो एक प्रश्न जालो कोविडाचो. हे जे हांव कितें उलयता पळय की वाहतूक जाता ते वेगळे. ते कोण बाकीचे जे माल घेवन बी खंय खंय गोंयभर ट्रक येतात आनी कोण येता ते वतना सोरो भरून व्हरतात. ताची चवकशी जावंक जाय. तो जो माल आसा तो गेलो म्हणून जायना. तांचो कितें तो नंबर आसता, त्या नंबरा वयल्यान तांकां कळटा अशी की कोणा कडल्यान खंयच्यो गाडयो गेल्या. म्हणून ती वसुली करपाची गरज आसा. ते गेले म्हणून गेले न्ही. हांगा रिपोर्ट केल्ले आसा. हे जे जप्त केला महाराष्ट्रान ते बॉर्डरीर गेल्या पळय, कुडाळ गेल्या, कारवाई, बांदा गेल्या,
मागीर दोडामार्ग केल्या म्हणजे सगळ्या वटेंतल्यान गोंयकार थंय ट्रक बी धरल्या म्हणून तांचे कडल्यान पुलिसांक इन्फॉर्मेशन मेळोवंक शकता तांचे कितें ते बॅच नंबर आसता आनी कितें कितें आसता गजाली एक्सायच्यो त्यो बॅच नंबर बी तांकां थंय मेळटा आनी ते घेवन तांचे कडल्यान वसुली करूंक जाय बेश्टे सोडून दिवंक जायना आज जो एक्सचेकराक जो लॉस जाता तो भरपाची खंय तरी गरज आसा अशें म्हजें म्हणणें गोंयच्यान गेल्ले गाडयो त्यो हय सगळ्यो गोंयच्यान हे पळय बरयलां हांगा बरयल्लें आसा कळ्ळें सगळ्यो ज्यो गाडयो आसा न्ही कित्याक थंयच्यो गाडयो ते ऑब्वियसली धरचे ना कारण थंय जो सोरो आसता ताका परमीट थंयचे आसता न्ही फक्त गोंयचे जे सोरो आसता गोवा मेड त्या सोऱ्यांची तुमी सगळे जाणा रेट कमी आसता म्हणून ते ब्लॅक जाता म्हणजे ते त्या रेटीन थंय 4 पटींनी चड रेटी आसता म्हणून हांगच्यान ते ब्लॅक करून थंय व्हरता आनी ताज्या खातीर ते मागीर थंय परमीट नाशिल्ल्या कारणान तांकां आडयता आनी ते जप्त करता इट इज टोटली इलिगल न्ही म्हणजे आमचे बॉर्डरी चेकिंग चलना म्हणटा चेकिंग जायना हाचो अर्थ हो की आमच्या बॉर्डरीक चेकिंग जायना किंवा चेकिंग जाता ते मागीर अंडर द टेबल कितें आसतलें हो शोध कोणें लावप हो ताणी लावप हांवें नजरेक हाडून दिला सरकारान काय अशें ना की आमीच सगळें करप सरकार कितें काम करतलें तर आता एकूच न्ही काल केप्यां जालें कितें आनी खंय जाता कारण भंय म्हणटा तो गुन्हेगाराक खंयच्याच उरूंक ना रेप केस हो प्राधान्य आसता कळ्ळें कित्याक अख्ख्या भारतभर सगळे मागता की रेप केसीक रोखडीच फाशी दिवंक जाय फास्ट ट्रॅक कोर्ट जाय हे मागत आसा म्हणून आज जर आमी पळय बाकीचे केसींनी लॉ एंड ऑर्डर गुंड आसात ते बिंदास भोंवतात हांगा अशा वेळार आरजी ते कोगो म्हणून बील हाडूंक सोदतात पळय मागणी करतात तिका तुमचें कितें मत पळय हांव त्या बाबतींत चड काय उलयना कित्या खातीर सांगता जर तांचे बील आसा न्ही कितें आनी तांणी सरकारा कडेन मागणी केल्या जाल्यार सरकारान ते टेबल करचें अशें म्हजें म्हणणें आसा तातूंत खुबश्यो गजाली ज्यो आसा पळय आज गरज आसा आमकां गोंय वचोवपाची पूण तातूंत खुबश्यो गजाली आसा ज्यो इट इज नॉट मच्युअर थॉट जितले हांव जाणा त्या बिला बद्दल इट इज अनकॉन्स्टिट्युशनल बील ओके पूण हांव कितें म्हणटा तो टेबलार घालून ताचेर वाद विवाद जावचो आनी एक अशें बील येवंक जाय जशें गोवा सिटीजनशीप बील येवंक जाय की गोंयान बाबा सिटीजनशीप कोणाक दिवंक मेळटा कोणाक ना तूं सर्रास म्हणूंक शकना न्ही की एक लिमीट धरून तूं म्हणूंक शकना की पयलीं जे म्हणजे 1961 पयलीं जे आसा ते सगळे जाण गोंयकार मागीर अशें जावंक शकना कित्याक फायनली कितें जाता गोंय हो कितलोय जाल्यार भारताचो भाग म्हणजे भारताचें कॉन्स्टिट्युशन हें गोंयाकूय लागता अगेन्स्ट कॉन्स्टिट्युशन यू कॅनॉट डिमांड एनीथींग पूण कितें आसता ते विचार जावंक जाय अशें म्हजें म्हणणें हाच्या पयलीं सांगलां की तुमी टेबल करा आनी ताचेर वाद विवाद जावं न्ही ताचेर वाद विवाद कर कांयच हरकत ना बील घाला तातूंत कितें हें हांगा आसा ती बिलां घालिना 3 दिसान करता एसम्बली काल एका दिसान 24 बिलां पास करता आनी हे काडून ते गोंयच्या म्हटल्यार पासूय करचे ना अशी परिस्थिती कारण ही असली जर बिलां आनी वेगळी बिलां जर येवंक जाय जाल्यार ताच्या खातीर एक फूल टायम एसम्बली करूंक जाय आतां हरशीं व्हर्च्युअल मिटींग जाता आमी धाकट्या भुरग्यांक म्हज्या चलयेक धाकट्याक ताका सुद्दां ऑनलायन क्लासीस आसता केन्ना मदीं मदीं तेन्ना ह्या आमदाराक अशी ऑनलायन एसम्बली घेवंक मेळटा न्ही ते काय ते करूंक जाय मेन जाय विल पावर इच्छा शक्ती आमकां ना म्हणून हें घडटा